ओळख आसची ना म्हणजे ओळख करून दिता तुमकां. वाल्मिकी नायक, सुरेल तिलवे, वेंजी वेगस आणि संदेश तेरेकर आसा बरोबर. खंयच्या राजकीय पक्षाच्या वाटचालीत लोक नवे जुळटात तशेंच जे आसता बरोबर कार्यकर्ते ते आपल्याक वेगळी वाट घेत धरतात. आज आमच्या पक्षान थोड्या आमचे माजी कन्व्हिनर आसले ताणे रिजायन जाले फाटल्यान. तशेंच ताजे वांगडा थोडे जे आशिल्ले आमचे फुडारी ते रिजायन जाल्ले. आमी आम आदमी पक्ष ताणे जे कंट्रिब्युशन केला पार्टीक ताजे रेकॉग्निशन करता. त्याच बरोबर तांकां फुडें वचपाक जी ताणी वाटचाल ते धरले ताकाय तांकां आमचे बेस्ट विशीज आसा. ताणी आज जे पत्रकार परिशद घेतले आमकां सगळ्यांक खेद दिसलो की कारण दिवपाक पार्टी कित्याक सोडली. ताणे वेगळे वेगळे आरोप केले. तथ्य नाशिल्ले आरोप मांडले लोकां फुडें. एक प्रयत्न केलो लोकांक मिसलीड करपाचे. हांव त्या आरोपाचेर वचना इतल्याकूच की इट डजंट होल्ड माय स्टेचर. ते आरोप तांचे प्रत्येक गोष्टीचे तांकां कितें तांणी जाप दिलें कारण तांचे आशिल्ले वेगवेगळी. But it doesn't hold any water. It is not good of me to reply to those whatever comments they have made. गेली 2 महिने आमचे जे वाटचाल चल्ल्या पार्टीची तुमकां सगळ्यांक खबर आसतली. जे आमी कॉर्नर मिटींग करतात, वीज आंदोलन आमचे चालू आसा. लोक आमकां नवे नवे पक्षान जुडत येयल्ले आसा. आमी जे 1 तारखेर सभा घेता खूब लोक आमचे बरोबर जुडटात. प्रचंड प्रतिसाद मेळटा लोकांचो आणि कदाचित आमकां खंय तरी दिसता गेली 2 वर्सां ही आमची पार्टी मातशी फाटी पडिल्ली. ताका तितलो ताचो वेग आयला गेल्या 2 म्हयन्यांत. हांव कोणाकूच हातून भितर दोशी धरना. प्रत्येक जाण आपापल्या कॅप्चरान काम करतात. कोणाकूच हातून दोशी धरना. त्याच बरोबर आता नवे व्हॉलंटियर जे जोडटात ते अपेक्षा करता पार्टी आपल्याक फुडें नेतृत्व दितली. हांगा जे कोण आपले नेता आसता जे पदाधिकारी आसता ते एक जबाबदारी घेवन येता आनी खंयचो पदाधिकारी देंवचे पडत तातूंत वायट दिसपाचें कारण कांयच ना. असो आरोप जालो की आमची पार्टी सगळे दिल्ली वयल्यान सांगता ते आयकता. एकूच प्रश्न पडटा जेन्ना आमी सीएम फेज फाटले बी डिक्लेअर केल्लो तो दिल्लीच्याच आमचे कन्व्हिनर अरविंद केजरीवाल तांचोच निर्णय आशिल्लो. लोकांची सहमती घेवन ताणें केल्लो. वो लोकांचेर आदिल्लो निर्णय तेन्ना आशिल्लो काय दिल्लीचो हो प्रश्न पडटा. आता वीज आंदोलन जे आमी सुरू केला लोक प्रत्येक वाठारांत नवे जुडटा. आमी काल मांद्र्या तशेंच आगोंडा काणकोणा हांगाय सभा जाल्यो. गोंयभर सभा चालल्यो आमच्यो गेल्या 3 दीस. अश्यो 200 सभा आमची लायनअप आसा आनी लोक नवे नवे जुडत आयिल्ले आसा. लोकांचे जे इश्यू आसा तो आमचो पक्ष घेवन फुडें वता. आतां वीज उदकाचे म्हणा ते आमचे इश्यू जे लोकांचे आसतले ते फुडें घेत वचत रावतले. आमी वो आंदोलन आमी नेटान फुडें व्हरतले. आज गोंयांत खुबशे प्रश्न आसात आनी त्या सगळ्या प्रश्नांक खातीर लोक रस्त्यार आसात. गोंयचो प्रत्येक मनीस आज खंय तरी रस्त्यार देवून ह्या सरकारा अगेन्स्ट आवाज उठयत आसात. आनी दिसान दीस ही जी आंदोलनां चालू आसा जावं ते कोला खातीर मागीर मोलेच्या अभयारण्य वाचोवपा खातीर अशा सगळी जी आंदोलनां चालू आसा आम आदमी पार्टी स्ट्रॉंगली ह्या सगळ्या आंदोलनांत जे गोंयकार उतरलेले आसात देंवलेले आसात आनी व्हडा संख्येन जे भायर सरत आसात ह्या सगळ्या आंदोलनाक आम आदमी पार्टी गोंयकार म्हणून तांकां तेंको दिता. तांच्या बरोबर आमी सदांच उबे आसतले. गोंयच्या प्रत्येक प्रश्ना खातीर गोंयकारा बरोबर आम आदमी पार्टी उबी आसतली आनी ताज्या खातीर जे कितें करपाक जाय ते करीत रावतली. प्रश्न कितें तुमच्या
सगळे allegations झाले. So what do you have to say on that? You don't want to comment or what it is? No allegations. See, when the past convener was made the CM face, it was a decision by Arvind Kejriwal after consulting people of Goa. Was it then still a decision of the central Delhi party? Okay. That's the question, right? Because here all the decisions are taken by the Goa team entirely. This Bij Andolan, we made a survey right from north to south. It is from south. We have got volunteers in north also. So this issue about Bij is across all villages. So whatever issues have been taken is entirely by local team. We do get support from Delhi office because we are a national party. That's the fact. We are not a regional party. आमची national party असा, Delhi आमचं सरकार असा, तसेच पंजाबात we are the main opposition party. So we don't shy away saying that we are a national party. We are not a regional party at all. Okay, Valmiki, you have been a part of Alvis at the earlier times like Vanjibai and everything. What is your say about the allegations which they made? So it is correct or it is false? Like what he has already replied. But आनी दुसरे उलयला पळय तेजे तुमचें कितें म्हणणें आसा? पयलीं म्हळ्यार हांवें सगळे एलिगेशन्स कितें आसा ते आयकूंक ना, पूण आय थिंक खरें कितें प्रॉब्लम आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता आमी हांगा जे बसल्या ते सगळे रिजायन जावपाचे. देर इज नो रियल इशू इन द पार्टी एज सच. केन्ना केन्ना कितें आसा लोकांचे एक्सपेक्टेशन्स एम्बिशन्स जेन्ना फुलफील जायना आनी तांकां कितें तरी एक निमित्त करून हें करचें पडटा. सो ताणें निमित्त केलो. सो आय डोंट नो, पूण हांव इतलेंच सांगता की आमी एक पार्टी जी आसा ती आंदोलनांच्यान भायर आयिल्ली पार्टी. वी आर कॅरिंग ऑन आर पॉलिटिकल रेव्होल्युशन, पॉलिटिकल आंदोलन. आनी ज्या ज्या लोकांनी ह्या पार्टी खातीर कितलोय टायम दिलो, कितलोय वावुरले, थोड्यांनी 5 वर्सां दिल्या, थोड्यांनी 5 म्हयने दिल्या, कोणे 5 मिनटां सुद्दां दिल्या, तांचे हांव आभार मानता. हांव कितें म्हणटा, आम आदमी पार्टी जे काम करता आज लोकांक पावल्या, आमचो एक गव्हर्नन्स मॉडेल जो जाला तो सगळ्यांनी पळयला. दिल्लीत आज मॉडेल जो आसा तातूंत थोडी जी कामां जाल्या, those are the first time these things have happened in governance, not just in India but the whole world. There are world class governance happening by Aam Aadmi Party in Delhi. तसले गव्हर्नन्स आमकां गोंयांत जाय आनी त्या खातीर आमी पार्टी फुडें व्हरतले. आनी म्हाका दिसता मिसअंडरस्टँडींग जावं कितेंय जावं आमी काम फुडें व्हरतले. आनी जांकां मिसअंडरस्टँडींग जाला तांकां सुद्दां दिसतलें की आम आदमी पक्ष हो गोंया खातीर आनी गोंयकारां खातीर एकूच ऑल्टरनेटिव्ह आसा. तुमी एक टायम कन्व्हेनर तुमी आशिल्ले पयले तुमी आशिल्ले. ना दीस अर्लियर यू वर टेकिंग इन चार्ज. सो तेन्ना असलें कांय जालें ना. सडनली आतांच कित्याक येता अशें काडटा ते? न्ही, हांव तेच म्हणटा न्ही, हांगा जे जे लोक बसल्या, वी हॅव ऑल ऑक्युपायड सर्टन पोझिशन्स. हांव सेक्रेटरी आशिल्लो, राहुल बाब एका वेळार ट्रेजरर आशिल्लो. आनी जशी पार्टीची रिक्वायरमेंट आसता, जशी पॉलिटिकल सिच्युएशन आसता, त्या प्रमाणे पार्टी एज अ पॉलिटिकल पार्टी डिसायड करता कितें चेंजीस करपाचे आसा. तातूंत कांय वायट धरपाचें नासता, तातूंत कांय स्वताक मोठेपण दवरपाचें नासता. वी आर हियर फॉर गोवा, वी आर हियर फॉर द पीपल. आनी ज्या तरेन आमी गोंयकारां खातीर बरें काम करूंक मेळटलें तशें आमी पार्टीन चेंजीस करीत रावतले. इट इज अबाउट द पार्टी, नॉट अबाउट एनी इंडिविज्युअल. हांगा कितें आसता बरें, खंयच्या आमच्या पदाक मोनोपॉली नासता, खंयच्या पोझिशन कोण धरता. जे पार्टी आमकां सांगता तुजी ही जबाबदारी तुका ही रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती आमी पार पडटा. खंयच्याच पोस्टाचेर मोनोपॉली कोणाची हांगा ना पार्टीक. What is that word means to you which he said like dictation? He used a word called dictation. सकाळचे तुमकां डिक्टेशन येता पळय तें. What do you mean by that? What was it? ताणें म्हटलं हांवें आयकलां ते म्हणटा की डिक्टेशन येता आनी त्या प्रमाणे तशी प्रेस कॉन्फरन्स घेया म्हणून. अशें तर कांयच जायना. आमी सकाळचो कॉल करता, आमी सगळे जाण मेळून डिस्कस करता खंयचो इश्यू आसा, खंयच्या इश्यूचेर आमी कितें डिसिजन घेवपा जाय. आमी सगळे जाण कॉलान आसता. आमचेर कोण डिक्टेट करना. आमी कन्सल्ट करता, आमी ना म्हणना. एज अ नॅशनल पार्टी कन्सल्टेशन आसता. आमी आमचे मुद्दे कितें आसा, गोंयांत कितें मुद्दे आसा ते कन्सल्ट करता. पूण ते अशेंय न्ही की आमी डेली थंयच्यान डिक्टेशन घेता. अशें जायना. पूण जे इम्पॉर्टंट मुद्दे आसा ते आमी अवश्य कन्सल्ट करता. हे जे पळय कितें सांगलां ते लोकांक फक्त मिसलीड करपाचें, लोकांचे तकलेन नाका आशिल्ल्यो गजाली भरपाचें. हांगा डिक्टेशन कोणालें ना. आमी बसता, आमी आमचे डिसिजन्स घेता
आमची नॅशनल पार्टी हे आमी समजून घेवपाक जाय, बट आमची गोंयांत सध्या स्ट्रॉंग युनिट तयार जाल्या आणि गोंयाचे युनिट मेळून हे सगळे डिसिजन्स घेता. What about this another thing? Changing your banner color. ते हांवें आमची मीडिया टीम असता पळय ते डिसायड करता स्ट्रॅटेजी. देयर इज नो अदर इंटेंट. तुमच्याच मनशाने काय हे सांगला ना आमच्याच मीडिया केला की लाईट आणि कोल्ड सॉस पळय वी कॅन से दॅट इज अ मिक्सचर ऑफ दॅट. वी आर इन बोथ दिस एज्युकेशन्स. आम्ही लाईट कितें डायवर्ट करपाक घेवना, पण म्हाका सांगलो असो कितें स्टेटमेंट केला म्हणून. आमच्या कार्यकर्ते संदेश बाब जो आसा ताचेर एफआयआर लॉन्च केल्लो आसा. वी आर इन दॅट. आम्ही डायवर्ट करपाक इलेक्ट्रिसिटी करू ना. खूप जाण अशें म्हणटा म्हाका आयकून आयलें टू डायवर्ट फ्रॉम कोल यू हॅव टेकन इलेक्ट्रिसिटी वीज बी. अशें अजिबात ना. हांवें स्टेटमेंट केल्लो आसा. बाब वेलजी सुद्धा आसा, सुरेल बाब सुद्धा आसा तूं. सो वी हॅव टेकन अप द इश्यूज वेर पीपल ऑफ गोवा से दे डोंट वॉन्ट दोस प्रोजेक्ट्स. आमी अजून ठामपणे आसा, लोकां बरोबर आमी आसा. Okay, last. But maximum people who are working with these organizations for coal and other issues जे organizations काम करतात तातून maximum जे लोक असतात ते आमचे कार्यकर्ते असतात. We are working very actively into it and we are very our party is strongly supporting that because हे गोंयकारांचे इशू आणि ते इशू आम्ही सदांच घेऊन मुखार वतले. Last question. कॅसिनो विरोधातलं आंदोलन थांबवण्याचा निर्णय झालाय का, असा एक त्यांनी आरोप केलाय की पणजीत कॅसिनो विरोधातलं पणजीतल्या बैठकीत कॅसिनो विरोधातलं आंदोलन थांबवायचं आता कॅसिनो विषय नाही घेतला. आम्ही ह्याच रुमान पत्रकार परिषद घेतिल्लो तसो कांयच निर्णय ना म्हणून. जे कॅसिनो वायसी धाडटा गोंयांत फाटी जी गर्दी जाल्ली कोविड सर्मात तो आमी हांगाच घेतिल्लो प्रेस कॉन्फरन्सात. आमी ठामपणे आसा जे वायसी येता सगळे प्रॉस्टिट्यूशन म्हणा ड्रग्स म्हणा सगळे कॅसिनोत म्हणून येता. सो हाजेर आमचो पार्टीचा कायम आसा निर्णय आमचो. No, last question. This is not on this press conference. But we have seen everywhere your hoardings. Most of the places everywhere. पहिलं तुम्ही आता म्हणताले थंय CM फेस दिल्लीसान अनाउन्स झालो. Can we make an understanding saying that your name could be the next CM's face for AAP? That's for the people to decide. But finally your party decides. People मागे decide करतात. तर voting का करतात? Our party works with the people. They have the ears to the ground. Whatever people of Goa decides, the party will. So त्याच्यावर सर्वे करताले की ना करताले तुम्ही? आमची तशेंच आमी लोकांकडे वचून आमचो निर्णय घेता. जे कॅन्डिडेट सुद्धा असता फाटले इलेक्शन लोक आमकां सांगता. हांगा हायकमांड कल्चर ना आमच्या पार्टी. एका कितले होरस लागतले? आता इलेक्शनाच्या आमी तयार आसा. केन्ना इलेक्शन आमी रेडी आसा. रेडी आसा. फक्त आमकां हायकमांड आमकां कल्चर लागीना. लोकांक जे सांगता निर्णय आता लोकांचो मुद्दा विजेचो आमी घेतला. तुमकां खबर आहा प्रतिसाद कसो मेळटालो. सो लोक जे सांगतले ते आमी आयकून फुडें वतले. ZP इलेक्शनात तुमचे कॅन्डिडेट घालतले तुम्ही? आसा ऑलरेडी ते फायल केला. कितले सीट जाले? 21 त्या भायर आनी 2-3 इंडिपेंडंट आमकां आतां जॉईन जाल्या. थँक्यू.